आज एक दुखद घटना. फादर बॉलमॅक्स आयज आमकां सोडून गेलो आनी गोंयकारांक एक मोठो धक्को दिवन गेलो. कित्याक एक आमकां आयज गोंयकारांक एक गोंयचो पूत एक ना जालो. तो खरोच आयज गोंया खातीर झडटालो. जेका गोंय आमचें जे तरेन आसलें, जें गोंय तेणें पळयल्लें, तें गोंय ताका परतें जाय आसलें. वयता आसतना एक फुगार जालो आसतलो तो, कित्याक तें स्वप्न तेजें अर्दें उरलें. आयज आमकां जे एक्टिविस्ट, जे गोंयकार, नीज गोंयकार, जांकां दिसता आयज आमचें गोंय, जें आमी गोंय पळयताले तें गोंय जाय, जी स्वप्नां फादर बॉलमॅक्सान पळयल्लीं ती जर आमी साकारतले जाल्यार आयज तेका जर आमी ट्रिब्यूट दितले जाल्यार तेजे जे पावलार पावल मारून आमी फुडें वयचें पडटलें. जी स्वप्नां तेणें रंगयल्लीं गोंया खातीर, तो पळयतालो, जें गोंय पयलें आसलें तें गोंय आमी गोंयकारांक कशें दितलें हे स्वप्नांनी तो आसलो. सदांच तेजे एकूच विचार आसले, एनवायरमेंट, जे आमचे नद्यो दोंगर, हे सगळे गोंय कशें काबार जाता ते विचारानूच तो आसलो. आनी तो सगळ्यान, आमी एक्टिविस्ट खूब आसा पूण तेजे जे विचार आसले पळय न्हू, तो कोणाच कडेन वायट नासलो. म्हाजे कितलेशेच संपर्क येयले तेजे कडेन. प्रत्येक जे जाग्याचेर हें जातालें, एजिटेशन जाताली, न चुकता फादर बॉलमॅक्स हजर आसतालो. आनी तेजें केन्नाच वायट उतर केन्ना येनासलें. तेजें एकूच आसलें, आमचें गोंय आमकां सांबाळपाक जाय बरे तरेन. ही खरी गोश्ट आसा, तेच तेज्या हितूनच तेजी उतरां भायर सरतालीं. आनी खरेंच सगळेच तेका रिस्पेक्ट करताले. जितले गोंयान एक्टिविस्ट जावं नीज गोंयकार आसा, तेजो मोग तेणें जिखलोलो. आनी खरोच फादर बॉलमॅक्स हो आमच्या काळजान रिजलोलो. जात खंयची आसूं पूण आमी गोंयकार म्हणून, एक गोंयकार म्हणून आमी तेज्या बरोबर मिसळ्ळे आनी एक गोंया खातीर झुटले. तेजें स्वप्न आमी अर्दें रावोंक दिवचें ना. जी स्वप्नां हे फादर बॉलमॅक्सान पळयल्लीं ती जरूर आमी साकार करतले. आनी प्रत्येक गोंयकारांक आज मागता हांव, आयच्या दिसाक आमी एक निश्चय करचो पडटलो. आमचे सगळे भेदभाव विसरोन फादर बॉलमॅक्साक दिसताले जे एक्टिविस्ट आयज सगळे आहा तेणी एकठांय येवचे, आख्खे गोंयकारांनी एकठांय येवचे. सगळ्यो ज्यो गोंयचे मोगी आसा, ज्यो रिजनल पार्टीज बसून ज्यो गोंयचे आसा, इवन ते रुलींग बसून जे पार्टीन जे लोक आसा, तेणी खंय तरी एक गोंयचो मोग दाखोवचो. आनी जें गोंय आमी जे पयलें आसलें, सुशेगाद आमी जगताले, तें सूख आमकां जाय आसलें. तेका एकूच जाय आसलें, जें सूख आमी भोगलेलें गोंयान, तें सूख तेका जाय आसलें. आनी तें पत्तें दिवपा खातीर तो झडटालो. आनी तेजी स्वप्नां ही साकार करपा खातीर गोंयान गोंयकारांनी एकजूट जावन तेज्या पावलार पावल दवरून हेज्या फुडें काम करचें पडटलें. आयच्यान आमी निश्चय करुया, आमी सगळे गोंयकार हे गोंया खातीर झडटले. बरें गोंय दिवपा खातीर आमी जी स्वप्नां फादर बॉलमॅक्सान पळयल्लीं ती आमी साकार करून दाखयतले, होच निश्चय करुया. हीच खरी ट्रिब्यूट आसतली फादर बॉलमॅक्सान. देव बरें.